आणि आयज हांव तुमच्या मुखार एक कविता सादर करतले। कवितेचे नाव जावन आसा व्हडलो बेब्दो। दुयेंत मनशाक कोत्ता बरो वखदाचो थेंबो। दुयेंत मनशाक कोत्ता बरो वखदाचो थेंबो। चिंतनांनी घुस्पलेल्याक कोत्ता बरो एक घोट सोऱ्याचो। वखद उरोना चोडटे पूण सोरो जाता वालोराचो आसत तर चोडा तेंपाचो। वखद उरोना चोडटे पूण सोरो जाता वालोराचो आसत तर चोडा तेंपाचो। शेजारी म्हजो पियेन आसलो सोरो चिंतना जातो चोड झेम पडोंक घेई आदार न्हिदेच्या पिल्लाचो। शेजारी म्हजो पियेन आसलो सोरो चिंतना जातो चोड झेम पडोंक घेई आदार न्हिदेच्या पिल्लाचो। एक दीस पिल्लाची तारीख कबर जाल्ल्यान उपाय ना जालो दुसरो। एक दीस पिल्लाची तारीख कबर जाल्ल्यान उपाय ना जालो दुसरो। घेवचो पडलो एक घोट त्या सोऱ्याचो। घेवचो पडलो एक घोट त्या सोऱ्याचो। ते राती चिंतना जावन पुरो शेजारी आमचो दुसऱ्याच संवसारांत पावलो। ते राती चिंतना जावन पुरो शेजारी आमचो दुसऱ्याच संवसारांत पावलो। त्या दिसांतान सुरू केलो ताणें तो घोट सोऱ्याचो वयस करूंक भार चिंतनांचो। त्या दिसांतान सुरू केलो ताणें तो घोट सोऱ्याचो वयस करूंक भार चिंतनांचो। पयलो बरो आसलो आतां सदांच पियेता सोरो जालो एक व्हड बेब्दो। पयलो बरो आसलो आतां सदांच पियेता सोरो जालो एक व्हड बेब्दो। जालो एक व्हड बेब्दो। देव बरें करूं।